पैरा मयेच्या गांवच्या लोकांनी तेंच्यो मागण्यो मान्यताय न दिल्ल्या कारणान साळगांवकर खण कंपनीचें काम बंद केलां आनी त्या खातीर साळगांवकर कंपनीन पैरा हांगाच्या खोर्जुवे मये शिरगांव हांगाच्या ट्रकांक थांबयल्यात। हाचेर ट्रक धन्यांनी बेगोबेग काम सुरू करपाची मागणी केल्या। जेन्ना मायनी परत चालू जाल्यो, गेल्या वर्सा शिरगांवची जात्रा जावन आमकां एक 3 दीस काम मेळ्ळें। अंदू नोव्हेंबर 5 तारीख पर्यंत पावस पडोन काम आमकां जेम तेम कितें पळय तें हांगा कंपनीन मेळना। तर आमचें जालां कितें, 12 वर्सां आमी वनवास काडून जे आमी आसले फोंडान ते वयर सोडून आहा थंय आतां बायन। कारण ही कंपनी आहा पळय ती कालच्यान आमचें काम बंद आसा आनी ह्या मायनीर पैरा गांवचे, खोर्जुवेचे, शिरगांव आनी मयां हांगासरले ट्रककार हांगा पोट भरता। सांगपाचें म्हटल्यार प्रत्येक जाणांक एक हें आसता, आपले कितें तरी मागण्यो मागच्यो। थोडे लोकल आसा हांगासरले गांवचे, तेंचे कितें तरी मागण्यो आसल्यो की कितें तरी तेंचें आसलें। तितूनसून दिसा एक मॅसेज आमी अशी आयकली की गांव आमचो आनी सरावंडींग आसा पळय ते तेजो फायदो घेता। आतां सरावंडींग म्हणजे कोण? सरावंडींग येयले शिरगांव जे मोस्ट म्हणजे तांकां इफेक्टेड आहा। दुसरे आहा आमचे खोर्जुवेकार, परत आसा मयेकार। पैरा गांव आसा पळय न्हू, त्या गांवा बद्दल आमकां अभिमान आसा। तो गांव केन्ना उद्ध्वस्त जावच्यो न्हू। आनी जे कोण हेजिटेशन करता तेंच्या बद्दल आमकां कांयच वायटपण ना, ते आमचेच, तेंच्यो मागण्यो आसा। पूण ते एक तांचो भुरगो उलयलो की सरावंडींग कोणाक कांय लागना। ह्या पैरा गांवा बद्दल आमकां अभिमान आसा। हेजो कारण पैरान जर चौगुले कंपनीची प्रॉपर्टी सोडली जाल्यार 70% प्रॉपर्टी ही मालकी हक्क खोर्जुवेकारां कडेन आसा। म्हाजे कडेन आसा, आमच्या आज्या कडेन आसा, सोनू पणजीकार। 70%। आनी आमी ते बेश्टे उलयना जाल्यार कंपनी सर्वे करचो आसा काय ना। जे कित्याक गांवांक लागून पळय ते उदीक मारता त्यो प्रॉपर्टी आमच्यो इफेक्ट जाता, ते सगळें आसा पळय ते आमच्या हितून वयता। आमकां खंय तरी अशी बातमी मेवळी की ना तांकां कांय लागना, तेंचें कांय घेवं नाकात तुमी। आमी कलेक्टराक, मामलेदाराक एक आमची तांकां विनवणी, कंपनीकूय, जर कोणा वांगडा कायदो करतात तुमी जाल्यार तो सगळ्यां वांगडा सारको करचो। ट्रक मालकांनी सांगलें की आमकां कंपनीचो इफेक्ट जाला। शिरगांव, खोर्जुवे, मये ह्या वाठारांतले ट्रक चलतात। आमची शेतां गेल्यात आनी ट्रक बंद जाल्ल्या कारणान कामगारांचे पगार कशे दितले हाचो विचार आमच्या पैराकारांनी करचो अशें मागलां। ह्यो ज्यो फॅसिलिटी बाकीच्यांक गावता तश्यो आमकां खोर्जेकारांक गावच्यो। फॉर एग्जाम्पल आतां जेटीबीटी आहा, आमची शेतां आमकांय दुल्ल खाता, आमी तो आवाज आयकता, आमकांय जीप पिड्ड जाता। पूण सगळ्यांकूच तशें गावचें। फाल्यां जर कोणी म्हटलें सरावंडींग काय ना, हें सारकें न्हू। कित्याक आमकां तेजो इफेक्ट जाता। फॉर एग्जाम्पल दूल, आवाज आमी इतलीं वर्सां आतां भुरगेपणान साकून आयकता आवाज, पूण आमच्यान जाता आमी केलें ती आमकां लागना अशें म्हणप न्हू। आमी कोणाक डिफेंड करना जावं कोणाक वायट म्हणना, सगळ्यांक फॅसिलिटी गावची। कोणाक कितें फॅसिलिटी करता तेजेर आमी अगेन्स्ट ना, पूण आमकांय भितर काही गोश्टी आहा त्यो तेणी इन्क्लूड करूंक जाय कंपनीन। अरावंड ट्रक एक 90 आसा। 90 सरकारान पेपरार एक येयलें की मायनी चालू जाल्यो म्हणून। सरकाराचे येयलें की ह्या ब्लॉकान 3 मायनी आसल्यो, चालू जाल्यो। आतां प्रत्यक्षान ही मायन बंद आसा। तर आमी आसा ट्रककार, हांकां आमकां कंपनी आमकां एकट्याक 30-30 हजार म्हयन्याक ड्रायव्हराक पेमेंट दिवचो पडटा। आतां आमची मायन बंद आसा जाल्यार आमकां आतां दितले कोण? गव्हर्मेंट दितले। गव्हर्मेंट सांगता मायनी चालू जाल्यो, सरकार दितले पयशे आतां आमकां, कंपनी दितली। आनी सांगपाचें म्हटल्यार आमचें पळय असोसिएशन आसा, ट्रक असोसिएशन, पयलीं आसलें तें चौगुले, आतां जालें साळगांवकर। तेन्ना ते ट्रक असोसिएशन आहा पळय ते इतले कॉपरेटीव, तेंच्यांनी पयलेंच सांगलेलें कंपनीक की तुमचे कितें लोकल इश्यू आसा ते तुमी सॉर्ट आवट करा, आमकां बेश्ट्या त्रासान फोंडान घालूं नाकात। हे कंपनी असोसिएशन तांकां पयलीं शिटकावणी दिल्ली आसा। तेन्ना आमी कंपनी कडेन मागता तुमी काम कशें तें बेगीन चालू करचें, जेणे करून आमकां त्रास जावं उपकारना।